हॅलो गायज, तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर जसे की तुम्ही थंबनेल पण येयलाच त्याचप्रमाणे होय आयज म्हाका आयज अशें हांव म्हणिना, ही खूप दिसा पयलीं म्हाका एडसेन्स पिन म्हाजी रिसीव जाली. पूण मातशें बोबाळ चल्लेलो लग्नाचो आनी शॉपिंग ते सगळें, ताका लागून म्हटलें ती बोबाळान म्हाका गजाल तुमकां सांगपाक नाका आसली. ही म्हटलें बरी गजाल, सो मातसो बरो टायम घेतले आनी मागीर म्हटलें तुमकां सांगतलें. तर येस, आयज ती गजाल सांगपाचो टायम येयलो. तर सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा फ्रेंड्स, कित्याक की जे हे सगळे जर्नी आसलो पळय न्हू, फक्त तुमकां लागून ही जर्नी म्हाजी पॉसिबल जावंक पावली आनी सक्सेसफूल जावंक पावली. तर तुमकां खबरच आसा, एका युट्यूबराक लागून तो मागीर व्हडलो आसूं किंवा स्मॉल, स्टार्ट सगळ्यांची हांगासूनच जाता, ते म्हटल्यार एडसेन्स पिनी कडल्यान. कित्याक हो युट्यूबाचो सगळ्यान व्हडलो मायलस्टोन एका युट्यूबराक लागून, आनी तो फायनली रिसीव जालो. एंड ऑफकोर्स तितून भितून म्हाजे खूब स्ट्रगल आसले जे तुमी पळयल्यान, आनी हांव जे कितें म्हाजें रियल आसा पळय न्हू तेच दाखयता तुमकां. तर हेच्या फाटल्यान खूब जाणांचो म्हटल्यार खूब जाणांचो मेहनत आसा, बॅक ऑफ कॅमेराची खूब जाणांचो असो सपोर्ट आसा. तर आमी बसून उलोवया फ्रेंड्स आतां. म्हटल्यार म्हाका खूब एक्सायटमेंट आहा, ताका लागून म्हटलें बेगीन एकदां गजाली तुमच्या मेरेन म्हाका पावोवपाची आसली. तर चलया आमी बसया आनी उलोवया पयलीं. तर फ्रेंड्स, ही पळयात अशी एडसेन्स पिन जी म्हाका रिसीव जाल्या पळय न्हू ती. हे पळया, एक्चुअली न्हू फ्रेंड्स, हांव रांदतालें आनी तेन्नाच पोस्टमॅन येयलो. म्हटल्यार एक पोस्टांतलो स्टाफ येयलो आनी म्हजें नांव घेतलें तेंच्यांनी. सो हांवें ऑलरेडी घरा कडेन सांगून दवरलेलें मम्मीक बीन कितें की हांवें अप्लाय केला पिनीक, तेन्ना ती केन्नाय येवं शकता. तुमी म्हटलें इन केस तूं नाजाल्यार पप्पा आहा जाल्यार रिसीव कर. पण ते म्हणटा न्हू कितें की ज्याच्या हातीन येवंक जाय पळय न्हू त्याच्याच हातीन येता ती. कोइन्सिडंटली हांवूय त्या दिसा घरा आसलें आनी म्हाका ती पिन म्हाजेच कडेन घेवपाक गावली, म्हणजे हांवेंनूच घेतली ती हातीन. तर ही पळयात फ्रेंड्स, अशी ही पिन आसा आनी आजून हांवें ओपन करूंक ना, कित्याक म्हटल्यार ही तुमच्याच वांगडा तुमच्याच सपोर्टान ही पिन म्हाका रिसीव जाल्या. सो तुमच्याच फुडल्यान हांव ही ओपन करतलें म्हणून रावलेलें. सो म्हाज्याकून चड हॅप्पी म्हजी मम्मी पप्पा हे सगळे जाणां खूब हॅप्पी आहा, कित्याक तेंची जितली पळय मेहनत घातल्या न्हू तितली सगळ्यांनी म्हाज्या मम्मीन आनी डॅडीन पयल्या. एक्चुअली हांव सगळ्यान पयलीं थँक्यू म्हणपाक सोदतां मम्मीक आनी पप्पाक. तेचो एक सपोर्ट आसलो म्हाका. पयलीं म्हाका भंय दिसतालो मातसो, कित्याक की पप्पा सपोर्ट करतलो ना हें म्हाका आजून कांयच खबर नासलें. ताका लागून हांवें मम्मी कडेन पयलीं उलयलें. असो म्हाज्या भाव भयणीचो सपोर्ट म्हाका आसलो, तितून कांयच येना. पूण तितून भितून मम्मीनी खूब सपोर्ट केलो हे करपाक लागून. युट्यूबाची जर्नी ही इजी नासता फ्रेंड्स, एका युट्यूबराकूच खबर आसता ते कितले हे जशी तितली दिसता पळय न्हू तितली ती इतली इजी नासता. कळ्ळें? युट्यूबाची जर्नी ही खूब टार्गेट्स कंप्लीट केल्या उपरांत हे एडसेन्स मेरेन पावता, हे सगल्यांकूच खबर आहा. तर खूब फावटी अशें डिमोटिवेट जाले, जशी खूब जाणां चाळयतालीं पयलीं, आनी पयलीं सगळींच जाणां चाळयतात अशें, म्हणजे कोणाक इतली आयडिया आसना यूट्यूब म्हटल्यार कितें पळय न्हू तें. सो पयलीं सगळींच जाणां फकाणां मारता. मागीर जशें पळय एक लेवल मेरेन तूं पावता न्हू तेन्ना मागीर तो सपोर्ट तुमकां पळोवपाक मेळटा. पूण म्हाजी भाव भयण, जशीच म्हाजी मामाले सायडीनसून म्हाजी फॅमिली, हेंचो म्हाका खूब कॉन्स्टंट सपोर्ट आसलो. ती खंयूय गेली न्हू जाल्यार हांव जर विचारलें व्हिडिओ घेवपाक जाल्यार तिंचो म्हाका सपोर्ट आसतालो. ती सांगताली व्हिडिओ घेतलो हेचो, व्हिडिओ घेतलो तेचो, अशें तेंचो आसतालें. इवन हांवें जर आतां केन्ना थंय हांव त्या जाग्यार प्रेजंट ना आनी ती जर गजाल म्हाका कॅप्चर करपाची आसली जाल्यार ती म्हाका लागून ती कॅप्चर करून दवरताली मागीर, सो दॅट हांव ओवर वॉयस दितलें अशें चिंतून. तशेंच म्हाज्या भयणीचो सुद्दां म्हाका खूब सपोर्ट आहा. जेन्ना एक असो टायम येयलेलो आहा जेन्ना हांव सारकें लिटरली हांवें अशें चिंतलेलें कितें की ना आतां व्हिडिओ नाका, लज जाता हितून खूब अशें चिंतलें. तेन्ना म्हाका भयणीनूय अशें सजमयलें कितें सांग, पळय तूं गिव अप करशीत हांगासरूच जाल्यार हांगासरूच हितून एंड ना. तितल्यान तूं कितें कर, आतां सगळींच जाणां पयलीं हांसतलींच, मागीर तुका सगळींच जाणां सपोर्ट करतलीं. ताका लागून तूं गिव अप करूं नाका. जें आसा तें तूं नॅचरली करता, तूं कांय वायट करिना. सो तूं तुजो जर्नी कंटिन्यू कर. आनी तेचें ते सपोर्ट आनी अशें म्हणटा न्हू कितें की पाठिंब्याक लागून अशें हांव फुडें वचपाक पावलें. तशेंच थोडीं आसता न्हू जी पेरंट्सांकूय डिमोटिवेट करता आनी जे कोण करता पळय न्हू ताकाय डिमोटिवेट करता. सो अशें बीन कितें जायत गा अशें म्हाका अशें करून फुडें जशें वचत रावलें आनी तेन्ना करून ही म्हाजी एडसेन्स पिन रिसीव जाल्या. स्टार्टिंगसून जेन्ना पळय फोन म्हाजे कडेन फोनूय नासलो तेन्ना हो बरो हो कॅमेरा क्वॉलिटीचो, तेन्ना सेजलाचो सपोर्ट, सेजलांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला. हांव तेच्या फोनार पयलीं ते व्लॉग्स काडटाले आनी मागीर म्हाज्या फोनार घेताले, एडिटींग करताले, मागीर अपलोड करताले. तशी लागून खुबशीं जाणां आसा अशी पुर्वा सोनोनी जी तुमकां म्हाज्या व्लॉगान दिसतात पळय न्हू रेग्युलर, तेंचो सुद्दां खूब सपोर्ट आहा. इन केस म्हाजी केन्ना जर बॅटरी लो आसली जाल्यार ती आपल्या फोनांचेर. आनी तुमचो सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हटल्यार
तुमचो त्या फुडें म्हाका सपोर्ट आहा आनी तेकाच लागून ही पिन आयज हांव म्हाज्या हातीन दवरपाक शकता. आयज मेरेन तरी हांव सदांच युट्यूबार पळयतालें आनी अशें चिंततालें कितें की म्हाजी केन्ना येतली, म्हाजी केन्ना तरी येतली अशें दिसतालें म्हाका. पूण ती फायनली येयलेली आसा फ्रेंड्स आनी हांव खूब म्हणजे खूब हॅप्पी आहा. ताका लागून हांव खूब म्हणजे हय सगळें मॅनेज करपाक ट्राय करतालें कित्याक ही युट्यूबाची पिन बेगीन एकदां म्हाका रिसीव जावची अशें प्रत्येक युट्यूबराक दिसता. तशें म्हाकाय दिसतालें कित्याक एक म्हाजें ल्हानशें स्वप्न हांवें पळयलेलें पळय न्हू तें फायनली अचीव जालें. तर आतां ही आमी ओपन करया फ्रेंड्स. अशी आनी ओपन करूंक ना, तें ओपन करता तुमकां दाखयता. तशी एक सायड काढली फ्रेंड्स तेची आनी हे सगळें जर कित्याक सक्सेसफूल जालां न्हू जाल्यार ते तुमच्या सपोर्टाक लागून फ्रेंड्स हांव तुमकां सगळ्यांक मना काळजांसून थँक्यू म्हणटा कित्याक हे तुमच्या सपोर्टा शिवाय हे पॉसिबलूच नासलें. तर थँक्यू व्हेरी मच सगळ्यांक. म्हाजे जी कोण फॅन बेज आहा पळय न्हू म्हटल्यार कोण पळय म्हाजे विडियोज पळयता न्हू आमच्या वाड्या वयली सुद्दां खूब जाणां म्हाजे विडियोज पळयता जेंचोय म्हाका सपोर्ट खूब आसा. म्हाका खंयूय मेळूंक ती खूब बरे तरेन हडकिता बीन आनी एक युट्यूबाक लागून म्हाका एक नेवी फेम मेवळ्या ते आय नो दॅट. अशी ती पिन आसा भितून. ही पिन येवप म्हटल्यार एक युट्यूबरूच सजमो शकता ती कितें पळय न्हू ताका लागून ती. अशें फ्रेंड्स ती मी काढून घेतलेली आसा आनी पळयात फ्रेंड्स ती पिन हांव दाखयना तुमकां. अशी हा ती पिन हे पळयात अशी आसता भितूनसून. हा पिन दाखयना तुमकां तशी युट्यूबाची गायडलायन्सा प्रमाणे तशें दाखोवपाक अलावड ना. अशें भितूनसून दाखयता हे पळयात. अशी एक सायड तेची ब्लँक आसता हे पळयात. तर फ्रेंड्स फायनली ही पिन म्हाज्या हातीन आसा. म्हाका इतली व्हडली आयडिया नासली ह्या युट्यूबाची. हांव अशेंच युट्यूबार पळोवन जे व्हडले क्रिएटर आहा जावं धाकटे क्रिएटर आहा पळय न्हू जशें की मनोज दे बीन तेचे कडल्यान तेचे हांव विडियोज पळयतालें कशें अप्लाय बी करप तेन्ना आनी तेंचेच पळोवन म्हाज्या पिनीक अप्लाय केल्ले आनी ते सक्सेसफूल जाले आनी पिन म्हाज्या हातीन आहा तुमी पळोवंक शकता. तर आतां तेंचोच विडियो पळोवन हांव ती आतां पिन फुडलो जो कितें प्रोसिजर आहा पळय न्हू तेकाय अप्लाय करतलें. होपफुली तो प्रोसिजर सगळो हेका लागतलो पणांक लागतलो म्हणटा पळय न्हू तशें. हांगासर बरयल्लें आहा विदीन 4 months जे पळय हांवें अप्लाय केला न्हू ते दिसच्यान हेका 4 months आसा. तर चला फ्रेंड्स आतां आमी वचून पयलीं मम्मीची हेच्या एडसेन्स पिनी बद्दल प्रतिक्रिया घेवया तिची कितें पळय आहा न्हू ते आनी ती कितें आमकां सांगता पळय न्हू म्हाजी एडसेन्स आनी म्हाजी यूट्यूब जर्नी बद्दल ते पळोवया. तर चला दी तूं कितें म्हणपाक सोदता आतां आमची एडसेन्स पिनूय येयली त्या बद्दल तुका कितें सांगूंक सोदता? काय ना इनिशियली जेन्ना आमी यूट्यूब स्टार्ट करता पळय तेन्ना डिफिकल्ट आसता. खूब विचार मनान येता की लोक कितें म्हणटले, लोक हांसतले असले विचार तकलेन येता. बट ते विचार आमी फाटीं उडोवन आमी ही जर्नी फुडें व्हरपाकूच जाय आनी जो रिजल्ट आसता पळय तो सदांच बरो आसता. हे आमी बाकीचे जे व्लॉगिंग करतात पळय तेंच्या हितून आमी पळयल्ले आसा. आनी हांसतले बीन कितें म्हणटले हे चिंतपाक जायना. मागीर तेच लोक तुका शाबासकी दिता. तुजें कितें म्हणप मा? हांव खूब खूश आसा की तुजी ती पिन येयल्ल्या बद्दल आनी हांव तुज्या फाटल्यान सदांच म्हाजो सपोर्ट आहा तुका. पयलीं स्टार्टींग पासून हांवें तुका सांगलां कोणूय कितेंय म्हणून म्हाजो आनी पप्पाचो तुका फूल सपोर्ट. आतां तुवें अशेंच फुडें सरत रावपाचें आमी तुज्या फाटल्यान आसा. तर फ्रेंड्स तुमी आतां मम्मीची आनी दिदीची प्रतिक्रिया आयकल्यातूच आमच्या यूट्यूब चॅनला बद्दल आनी येस हांवूय तेच सांगपाक सोदता. यूट्यूब जो जर्नी आसा पळय न्हू तो इज नॉट इजी पूण इट्स नॉट डिफिकल्ट ऑल्सो. तो डिफिकल्टूय नासता. जितले तूं हार्डवर्क आनी पेशन्स दाखयत आनी एफर्ट्स घालतले न्हू तितले ते तुमचे जे एफर्ट्स आसा पळय न्हू ते पणांक लागतले एंड आय एम शुअर एक ना एक दीस ते लागतले. जशें की म्हाज्याय वांगडा जाल्यार हांवेंय एका टायमार हांवूय चिंत्तालें कित्याक की म्हाजे इतलेशे व्ह्यूज घेवन हांव खंय म्हणून पावतलें अशें दिसतालें. पूण आयज ती एडसेन्स पिन हांवें हातीन धरली जी हांव फक्त युट्यूबाचेर पळयतालें जे बाकीचे युट्यूबर्स आसले पळय न्हू ते
सो एक म्हाका भितूंतल्यान कळ्ळें कित्याक की कसलीच गजाल ती इम्पॉसिबल आसना, ती आमी पॉसिबल करूं शकता, पूण तितून भितून आमचो एफर्ट्स जाय आनी कोऑपरेशन जाय आनी पेशन्स तर जायच जाय. तर हेच सांगपाक सोदता हांव तुमकां कित्याक की गिव अप करूं नाका. खंयच्याच एंडार तुमी गिव अप करूच नाका. कशें आसूं व्ह्यूज कमी वचोंक देंवो, तुमी टायम टू टायम अपलोड करतले आनी कितें जितले तुमी एक्टीव रावतले पळय न्हू तितलेच तुमकां बरें जातलें. सो येस, थँक्यू सो मच. हांव परत एकदां म्हणटा तुमकां, तुमी म्हाका इतलो सपोर्ट दाखयल्या बद्दल आनी सबस्क्रायब बीन केल्या बद्दल, आनी तेका लागून तुमच्या सपोर्टाक लागून जावं हांव हांगा मेरेन पावलां. सो थँक्यू व्हेरी मच. आनी जर कोणी चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा, जेणे करून व्हिडियोज अपलोड जाल्या उपरांत पयलीं तुमच्या मेरेन नोटिफिकेशन पावतले. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग.